देवाक लागीं गेल्यार म्हाका पोंडा कोण व्हरता, वोवन कोण व्हरता, म्हजें मोडें कोण बेजार करता. कोरोना आयिल्ल्या वेळार बेजार केला हांगे थंय हांगा खंय केरळांत वयनाडांत येवन मातीत व्हरून गेली आनी तांकां मातयेनच पुरलें. कोणी बेजार केला हांगे. इतलीं विमानां पडटात उलपन गोबर जातात. कोणी बेजार केला हांगे. आज आमकां कुडीचें पडोवन गेलां भाव भयणीनो. आज आमी कूड वाचोंक पळयता. हांगा तुजें पाताक कितें रडायचें. पाताक खंयच्याक संबंद जाल्लें. कितें करता पाताक. रोमन्स चॅप्टर 3 वर्स 23 कितें म्हणटा. सॉरी रोमन्स 6:23 कितें म्हणटा. पातकाची मजुरी मरण. तुजें पाताक तुजें असली मोरान हाडटा. कसलें मोरान. पातकाची मजुरी मरण. मरण. पूण देवाचे धर्मार्थ देणे क्रिस्त आमच्या सोम्या जेजूतय आमकां लाभला ते ससनाचे जिवीत. पाताक तुका ससनाचें जिविताचें मोरान हाडटा. कुडीचें मरण न्ही. पिडा कुडीचें मरण हाडूंक पुरो. पण पाताक तुज्या आत्म्याचें मरण हाडटा. तुज्या ससनाच्या जिविताचें मरण हाडटा. देखून जेजू म्हणटा न्ही की जोहांच्या वांजेलांत 8:26 जॉन 8:24 जेजून कितें म्हळें. जॉन 8:24 देखूनच तुमी तुमच्या पातकान मरतल्यात म्हणून. पळय न्ही जेजू सांगता तुमी तुमच्या पातकांतच मरतल्यात म्हणून हांवें सांगलें. कित्याक असा तो हांवच म्हूण सत मानल्या करीत तुमी तुमच्या पातकान मरतल्यात. जेजूक तुमी लागीं सरिल्ल्या करीत. जेजूक तुमी आपणायल्या करीत. वडोली इतली बरी शिकोवन दिली. जेजू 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 म्हणून मुखार दवरन. ताज्या मोगाक मुखार दवरून, ताज्या सक्तेक मुखार दवरून, ताज्या काकुळतेक मुखार दवरून, ताज्या कुरपेक मुखार दवरून, ताज्या उजवाडाक मुखार दवरून, ताकाच ताज्या रासाक मुखार दवरून. आज आमी संवसारा खातीर जिवन आसा. हर एकल्याच्या मतीन संवसारा खातीर जिवन चिंत आसा. कितें गावचें, कितें जेवचें, कितें न्हेसचें, कितें पांगोवचें, खंयसर घर बांदचें, कशें घरांत पुराय घर सजावचें, नेटोवचें, आनी कशें संवसारांत भोंवचें, कशें गम्मतां मारचें, कशें हाका मेळचें ताका मेळचें. आनी निमाण्यो घडी ही कूड अस्कत जाताना मागीर त्या जाळ आमकां आमी चिंता. देखून त्या म्हाताऱ्याक त्या जाणट्याक त्या प्रायार उदकांत बुडोवन काडला. पयलें जेजू समें आसाय जाल्यार तूं जेजूच्या एकवटांत आसाय, मोगांत आसाय, उजवाडांत आसाय, कुरप्यांत आसाय, सतांत आसाय. ताज्या दायम्या काकुळतीन तूं तुजी पातकांचे बॉक्सांनी जोडून तूं जिवन आसाय.